हेलो एंड वेलकम बैक टू माय चॅनल गाइज. आज संडे वन्स अगेन. आज आम्ही आयल्या कुट्टीकर हांगा जेवपाक. ऑलरेडी आता 12:30 1:30 जाले, 1:22 जाल्या. आम्ही आयिल्ली ऑलमोस्ट अर्देवर जाले आता हांगाच आसा. एज युजल हांगा सदांच फुलूच आसता. इफ जर तूं 12 बी पावले जाल्यार तुका रोखडेच टेबल मेळटा, अदरवायज ना. आनी बरें आसा रेस्टॉरंट, सगळें घरचें जेवण. स्पेशली गोंयकारांक नुस्तें जाय आसता म्हणटकूच चडशे लोक हांगाच येता. आनी हांगा एक वरां 2-2 वरां पासून तुका रावचें पडटा जेवणाक. सो आमी ऑलरेडी हांगा आयिल्ली आसा आनी आतां अर्देवर मायज जालें आमी अजून हांगा टेबल खाली जावना म्हण हांगाच बसल्या, कारीनूच आसा. सो आतां पळोवया केन्ना खाली जाता आनी केन्ना जेवण ऑर्डर करता आनी जेवता. ते ऑलरेडी 1:30 जाले दनपारचे. सो आतां पळोवया आनी आमी कितें ऑर्डर करतली, कितें जेवतली ते तुमकां मागीर फुडें दाखयता. सो स्टे ट्यून. गायज, हे कुट्टीकर रेस्टॉरंट, फॅमिली बार एंड रेस्टॉरंट. हांगा खुबशे लोक येता जेवपाक, कित्याक हांचें नुस्तें स्पेशली चड बरें आसता, बरी टेस्ट आसता. प्लस घरचें जेवण, सामकें प्रॉपर घरचें जेवण. हांगा आनी भायलें अशें फास्ट फूड बी कांयच मेळना. सो आमी हांगा जेवपाक आयल्या, हाज्यान पयलीं येवन गेल्या. सो आजय आयिल्ली स्पेशल. फायनली आमकां टेबल मेळ्ळा आफ्टर 1 hour. वी आर ऑलरेडी एट द टेबल सिटींग हियर for lunch. We have already placed our order for lunch, so it's gonna take another 30 minutes of time. आम्ही ऑर्डर केला. किती ऑर्डर केला रे आम्ही? लेफो फ्राय, चणा, prawns, सुंगटां, then some of the drinks आणि शिणाण्यो खूब वर्सांनी खातली. इतली वर्सांनी खालीच ना दिसता. मागीर शोले वताले तेन्ना खाताली, आफ्टर दॅट नाच. सो स्टे अपडेटेड. ओके, I'll keep you all updated and stay tuned. Bye bye. शिवायचे फेवरेट फ्रेंच फ्रायज आयिल्ले आसा आनी शिवाय हॅव ऑलरेडी अटॅक्ड ऑन दॅट and he already started eating it. Well guys, हे रेस्टॉरंट आसा लोकेटेड रायबंद्रा आनी ओल्ड गोवाच्या मदीं. सो हांगा सापेर अशें म्हणटात. ठीक आहे, मातशें भितर आसा, पूण कुट्टीकर फॅमिली बार एंड रेस्टॉरंट म्हणून तुमी लोकेशन मारल्यार तुमकां रोखडेच मेळटलें. ठीक आहे, हांव हाजें लोकेशन डिस्क्रिप्शनान घालतलें. सो तुमी चॅक करात. इफ जर तुमकां येवपाक जाय, इन केस केन्नाय मूड जालो बरें गोंयकारांचें जेवण अशें जेवपाचें, सी फूड खावपाचें, जाल्यार हांगा एकदां येवन म्हणल्यार ट्राय करात. कित्याक हांगा जेवण खूब बरें मेळटा. स्पेशली नुस्तें, तुमकां जशें हांवें सांगलां, नुस्तें हांगा चड बरें मेळटा. लोक हांगा चडशे फक्त नुस्तें खावपाक येता आनी थाली जेवपाक येता. दॅट्स इट, फीश थाली. सो हांगा एकदां येवन ट्राय करात. हांव हांगा लोकेशन बी सगळें डिस्क्रिप्शनान घालतलें. सो तुमी पळयात आनी देन यू ऑल कॅन ट्राय. आमी आज हांगा शिणाण्यो, इसवण, लेफो, सुंगटां, चणाक, मसाला फ्राय चणाक सगळें खालां. आनी मसाला फ्राय तांचें चड बरें आशिल्लें, म्हाका खूब आवडलें. सो हांव सजेस्ट करतलें की तुमी इन केस हांगा केन्ना आयली जायत जाल्यार मसाला तांचे चणाक फ्राय ओ एनीथींग मसाला फ्राय कितें आसता तें खावन ट्राय करात. आमचे जेवण जालां आनी आमी भायर सरल्या. आतां ऑलरेडी 3:30 जाली. सो ऑलमोस्ट 2 वरां लागली आमकां सगळें आवरता म्हटल्यार. सो आमी आतां वचपाची घरा ऑलरेडी डन. ओके, चलो सी या गायज नेक्स्ट वीकेंड, नेक्स्ट वीक. ओके, बाय बाय. Stay tuned and do subscribe and like my videos. Thank you. Bye bye. Have a good day.